बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. कीर्तन 147 वाक्य 12-13. Psalm 147 verses 12 and 13. सर्वेस्पराची स्तुती कर जेरुसलेमा, तुझ्या देवाची स्तुती कर सियोना, कित्याक तुझ्या दारवट्यांचे आडांबे ताणें घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचेर ताणें आशिर्वाद घाला. सर्वेस्पराची स्तुती करच्याक आनी तचो मोग आमच्या काळजांनी अनुभव करच्याक आमी हांगासर आसाव. विशेष करून आमकां तो ताच्या बळान आनी सक्तेन भरता. ताका विश्वासी रावतेल्या आनी प्रामाणीकपणान चलतेल्या हर एकल्याक तो आशिर्वादीत करता. तर ताचें हें महान काम आमच्या जिवितांत नियाळन ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संकोये 16 पेज 27. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा जेसू, हांगा हांव आसा जेसू, हांगा हांव आसा जेसू, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो सडवणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो सडवणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा जेसू, हांगा हांव आसा जेसू, हांगा हांव आसा जेसू, हांगा हांव आसा.
हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. लोकांच्या बरेपणा खातीर आनी बचावे खातीर आपले जिवीत कुर्सार भेटोवन दिलेल्या आनी पुनर्जीवनपणा मुखांतर आमकां सर्गीचें दायज बसयलेल्या मोगाळा जेजू तुका जाव अर्गां आनी होगळाप. विशेश मोगान बरोवन बापान तुका दिल्लें मिसांव तुवें केलें आनी सर्व लोकान बापा थंय एकवटोवन रावचय म्हणली आशा तुवें तुज्या जिणये मिसांवा मुखांतर संपूर्ण केली सोम्या. ह्या वर्त्या बेसांवा खातीर तुका हांव मान बागयता, तुजी स्तुती गाता, तुजी होगळे कुसारता. कित्याक त्या दैवीक सक्तीन तुवें आमची जिणी सदांच उणेपणांत अस्कतकायेंत पातकाच्या त्या मेळेपणांत सांपडोवन नास जायनाशें सर्गीच्या राज्य खातीर शाबीत उरच्याक भरपूर मापान तुजो सांगात आमकां दिलाय. जिविता पयणार आमी आदलोन पडटाना आमकां तुवें परत तुजेशी फाटीं येवन तुजो आदार भोगच्याक अवकाश दिलाय सोम्या. कीर्तन 147 वाक्य 15 आनी 16, Psalm 147 verses 15 and 16. संवसाराचेर तो आपले उतर पाठयता, धांवधावी ताचो आदेश वेता. धव्या कापसा बरी तो हिम धाडता, गोबरा बरी तो दव शिंपडायता. कीर्तनगाराची ही उतरां इस्रायल परजेतय आसलो सर्वेस्पर देवा बापाचो कंत हुस्को आनी बरें मन वर्णिताना सोमिया. सदांच तुज्या संवसारी मिसांवांत हांव तुजो खरेपणी पाटलाव केलेल्या हर एकल्याक लाभलेलें बरेंपण हांव आज नियाळोवंक पावता सोमिया. विशेष करून म्हज्या जिवितांत म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांच्या जिवितांत तुजी ससाय आनी तुजो आदार निरंतरी आसा म्हणलें हांवें मागलेल्या वेळार, तुजे सरशीन तुज्या पांयतळा आयलेल्या वेळार भरपूर मापान तें मोगाचें वातावरण म्हजे थंय तूं रस्ताय सोमिया. विशेष कृपेन आनी आशिर्वादान आमची जिणी सदांच तूं सोबयताय, तुजी कृपा आमचेर पाठयताय, तुज्या मोगान आमकां तूं आरावन धरताय. द्वितीनियम पुस्तक अध्याय 10 वाक्य 12-22. Deuteronomy chapter 10 verses 12 to 22. हातूं सर्वेस्परा बापान इस्रायल परजेक दिवचे आदेश आमी नियाळता सोमिया. सगळ्या काळजान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळ्या सक्तेन देवा बापाचो मोग करच्याक आनी ताणें दिलेले उपादेश पाळच्याक आनी सर्व रितींनी तांच्या हिता पासत केलेल्या बरेपणाक दिनवाशी काळजान अर्गां स्तुती पाठोवच्याक उलो दिलो. तेंच मोगाळा सोमिया तुज्या संवसारी मिसांवाद्वारी खरेपणी बापाचो मोग करच्याक आनी बापाक आमच्या जिवितांत प्रामुख्यता दिवच्याक उलो दिलोय. ते संवसारी जिवीत संपूर्ण तरान बापा थंय एकवटलेलें जावच्याक तुवें एक सुरे सुवातेक वचोन मागण्याद्वारे
बापा संगी आसा केल्ल्या संबंधाची देख दिली. ती देख आज बळवंत करच्याक, म्हज्या जिणेंत पाळच्याक, म्हजी जिविताची चाल त्या प्रमाणे बांदून हाडच्याक म्हाका तूं कृपा दी. म्हज्या जिणेंत सदांच तुजो मोग तूं परगट करताय. हर एक रितीन तुजो सांगात म्हाका तूं दिताय. तो सांगात तुवें इस्रायल परजेक निरंतरी दिलोय. प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान तुजें उतर पाळतेल्या हर एकल्याक ती दादोसकाय, तो संतोष आनी तें संरक्षण तुज्या जिविता मुखांत तुवें पाठयलें आसता. आज म्हज्या जिवितांत त्याच संरक्षणांतय दिश्ट कंसोंक तुजो मोग नियाळून ही म्हजी जिणी सदांच बावार्थाची करून घेवंक तूं म्हाका कृपा दी. आज पवित्र सभा सांक्लेराचें स्मरण करता आसतना विशेष करून तिचें समर्पणाचें जिवीत हांव उगडासाक हाडटा सोमया. 1212 इसवेंत सान फ्रांसीस आसिसी प्राचीत काळाचो प्रसंग दिताना मंथनाच्या कुटुंबाची ती जावन आसल्यारी क्रिस्ती दुबळीकाय थंय तिणें जिविता दिशा गोंडायली सोमया. ताच्या प्रसंगात हांव आकर्शीत जावन आपली जिणी ग्रेस्त काय ती संवसाराची दिल्ली आसा त्या दरबाराच्या घरांत हांव जियोन आसा. त्या जिवितांतय शांती म्हाका मेळचें ना म्हणलें चिंता पाठोवन कठीण दुबळीकायेक आनी आपली जिणी तुज्या सेवेक समर्पण करच्याक ती मुखार सरता सोमया. फाळयांच्या आयतारा आपल्या मावशी बियांका आनी एका सांगातींनी सवें घरांत हांव सुकोवन घेता. रानांतल्यान समकोन पोर्टिंकुलाच्या कोपेलाक वेता आनी थंयसर तिका राखून आसलेल्या सान फ्रांसीस आसिसीक ती भेटता. हांगासर मोगळ्या सोमया ती आपल्या ग्रेस्त मुस्तायके बदलाक दरगासो दुबळेकायेचें आंगलें ती न्हेसता. आपले भांगराळे सोबीत केस ती कातरता. आपलें जिवीत कठीण दुबळेकायेन क्रिस्ताच्या सेवेक ती वेंगयता. मोगळ्या सोमया हें तुज्या सेवेक वेंगयलेलें जिवीत सदांच तुका मानता तसलें जावच्याक तिणें ती जिणी जियोंक जाय म्हणलें वळखता. देखून कठीण दुबळेकायेच्या त्या मिसावांत आपली जिणी मेतेर करता मात्र न्हय, त्या दुबळेकायेंतय पेल्याची दुबळेकाय समजून घेवंक, तांच्या त्या दुबळेकायेंत तांकां आदार दिवंक, तांकां उदरगतेच्या पावंडाक पावोवंक वावरचे खातीर आपलो जीव ती समर्पिता. तिचो बापय दरबारान तिचें काजार करूंक आशेतालो. तिच्या ह्या निर्धारांतय ताका कठीण राग येता. तें सगळें सांडून ती गेल्ली तें पळोवन रागान तो पेटता. तरी सांकलेरान सोमया सगळ्यांच्या की सगळ्या सक्तींच्या की तुजे तावन वाडचें बोळ तिच्या जिवितांत विशेष आनी हर एक रितीन महत्वाचें म्हणलें ती समजून घेता. आनी त्या मोगांतय त्या सांगातपणांतय ती दृढ रावता सोमया. खंयच्याच संगतीची ती पर्वा करिना. हर एक रितीन तुका वेंगल्ल्यांत, तुका रावन धरल्ल्यांत, तुजे संगी प्रामाणीकपणान तिची जिणी जियेल्ल्यांत तिका रक्षण आसा, बेसांवां आसात, कुरपा थंयसर वाळटा म्हणली तें वळखून घेता. अशें आपली जिणी दुबळेकायेच्या त्या मेटांनी ती समकता सोमया. मुखार समकता आसतना आपली जिणी केवल पेल्याच्या बरेपणा खातीर
मात्र न्ही, तुज्या मोगान आवरत जाल्ली ती मोगाची जिणी जावंक ती निरंतरी वावुरता देखून दुर्बळ्याक लेर भयणींचो मेळ स्थापन करून दुबळीकायेन जियोवच्या बराबर दुबळ्या चलया भुरग्यांच्या शिकपा आनी उदरगते तेवशी ती मेटां तेंगता अशें मुखार चमकत आसतना तिच्याच कुटुंबाचे सबार सांदे तिच्या हाताखाल तुका आपल्या जिविताचें समर्पण करतात सोम्या. आनी ह्या द्वारी हर एक रितीन तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन संवसारांत तो तुवें तांच्या जिवितांत पाटयलेलो, तांणी अनुभव केलेलो, मागण्यांत हांव जोडलेल्या त्या बळान तो मोग हेरांक दिवंक ती आपली जिणी समर्पितात. मोगळा सोम्या, सान फ्रांसिसा द्वारे लाभलेली संपूर्ण दुबळीकायेची आनी दान धर्मांचेर संपूर्ण तरान होंदून रावची जिणी चाल पाळच्यांत सांकलेर तीर रावता सोम्या. हर एक रितीन तिच्या जिवितांत ती जिणी दुबळीकायेच्या जिणये चालीची सदांच आसलेली रूस ती संवसारांत वर्त्या तराची तुजो मोग अनुभव करच्याक ती गरजेचें म्हणलें समजून घेवन ती जिणी चमकता. युकरिस्तांतय तिची भक्त विशेष आसली सोम्या. तुज्या कुडी रक्ताच्या समर्पणांतय तिणें जोडिल्लें बोळ ती हर एक पावटी दर्शावन आसली. त्या युकरिस्तांतय आसलेल्या भक्तीपणान तिणें हेरांत हांव येवच्या विरोधपणांत हांव रक्षण जोडच्याक शाबीत सांबाळूंक आनी हर एक रितीन तुजो मोग अनुभव करूंक तें ती बोळ जोडून घेताली सोम्या. आपल्या असकायंत आनी हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत येवच्या कश्टांक मोगळ्या सोम्या तूं म्हाका बोळ दी म्हूण युकरिस्तांतय विशेष समर्पण ती करताली सोम्या. आनी अशें विरोधपण आयलेल्या वेळार तिणें साक्रामेंत उखोल धरता आसतना तुजें तावन वाडलेलें तें संरक्षण तांचे बोवारी तांणी अनुभव करूंक तांकां पावलें. आनी त्या खातीर दुस्मान तांकां दाड घालूंक येताना, अन्याय करूंक येताना ते फाटीं सरचे ती पळयता. मोगळा सोम्या, ह्या खातीर तुज्या कुडी रक्ताच्या समर्पणांतय युकरिस्तांतय साक्रामेंतांतल्या तुज्या हाजीरपणांतय विशेष भक्त ती उचारता. थंय तावन आपल्या जिविताक, आपल्या मेळाक, हर एक रितीन लोकांच्या बरेपणा खातीर वावरतल्या हर एका चलयेक तें बोड लाभतलें म्हणलें ती वळखून घेवन तांकांय तें प्रेरण ती दिता. मोगळा सोम्या, हें वर्तें जिवीत सांकलेराचें आमी आज नियाळटाव. तुजे थंय संपूर्ण रितीचें बोळ आनी सकत तिका लाभता. तुजे तावन तिच्या जिवितांत संपूर्ण रितीन अपरिमीत मोग वाळटा म्हणलें ती जाणा जाली. तुजे बरी मोग करचो कोणी नांत. तूं वर्त्या तरान तुजो पाटलाव केलेल्यांचो, तुका संपूर्ण रितीन आपली जिणी समर्पीत केल्यांचो मोग करताय. हर एक रितीन तांचे बोवारी, तांचे संगाता, तांचे मदगात तूं आसाय, तांकां तूं संरक्षण दिताय म्हणलें ती वळखली. आज तिच्या प्रेरणान मोगळा सोम्या म्हजी जिणी तुज्या पांयांतळा समर्पिता. म्हज्या जिणयेंत सबार रितीनी म्हाका कळीत नातलेल्या बरी तुजो मोग तुवें प्रगट केलाय, तुजो आदार तुवें म्हाका दिलाय, तुजी कृपा म्हजेर वतल्याय. हर एक रितीन हांव तुका मोगाचो म्हणल्यान म्हज्या थंय तुवें वर्ती दयाळाय दाखयल्याय. ह्या वक्ता सोम्या म्हजी जिणी समर्पितना सबार रितीनी त्या युकरिस्तांतय साक्रामेंतांत आसच्या तुज्या हाजीरपणांतय भक्तीपण उसारूंक तें संरक्षण म्हाका
थंयसर हांव लाभता म्हणलें स्विकार करूंक हांव चुकलां सोबिया. सबार पावटी म्हजें येवकरिस्ताचें बलिदान साक्रामेंतांतल्या तुज्या हाजीरपणा थंय आसचें तें भक्तीपण सदांचें कायद्याचें म्हणल्यार बरें लेखून हांव म्हज्या जिवितांत त्यो संगती आटावंक शकलां सोम्या. त्या खातीर आज म्हजी मोत उजवाडाय, म्हज्या काळीज उजवाडाय, तुज्या प्रकाशान म्हजी जिणी बरोवन दी. तुजो मोग जो साक्रामेंतांत हांव वाळटा तो म्हज्या काळजांत वाळोवन दी. हर एक रितीन केवल म्हज्या जिवितांत मात्र न्हय, म्हज्या जिविता मुखांतर पेल्या थंय बरो मनोभाव, मोगाचें वातावरण, शांत समाधानाचें राज रुतां करूंक म्हाका तूं कृपा दी. म्हज्या जिणेंत तुजो मोग सदांच व्हरतो म्हणलें वळखून घेवंक तूं म्हाका शिकय. मोगळा सोम्या सांकलेरान दुबळेकायेंत आपली जिणी सदांच तुका मोगाची जावन घेतली आनी हर एक रितीन तुजो मोग तिच्या जिवितांत व्हरतो म्हणलें मानून घेतलें. तशेंच आमी सदांच आमच्या जिवितांत संवसारीक ग्रेस्तकायेक लब्ध नासतना सर्गींच्या त्या ग्रेस्तकायेक वेंगून सदांच तुजो मोग थंयसर आसा. तुज्या मोगान थंयसर म्हजी जिणी बरेपणाची जाता, बेसांवांनी बदलेली जाता, उदरगत ती आपणायता आनी हर एक रितीन तुजे थंय ती सदांच मोगान वाडटा म्हणलें समजून घेवन म्हजी जिणी जियोंक तूं म्हाका शिकय. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करया. विशेश करून सर्वेस्पर आमच्या जिवितांत जशें इस्रायल परजेक ताचो सांगात दिवंक पावलो, हर एक रितीन तांचो ताणें मोग केलो आनी ताच्या पुता जेजू मारिफात आमच्याय जिवितांत तो मोग परगट केला. आमच्याय जिवितांत तो खंत हुस्को ताणें दाखयला. तर ते फाटी येवन आमची जिणी समर्पी आनी गव्या गीत दैविक मधुरा गीतेಗಳು बुकांत हांव गीत संको G28 ಪೇಜ್ 115 ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಪಾಪದ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ. ಪಾಪದ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದೂ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದೂ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವಾ. ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ.
ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು. ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು. ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ. ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ. ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ನೀನಿಲ್ಲದೆ नानिल्लय आमच्यो गरजो आनी ते सवान सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक आयजगां दितात लायनल अंद्रादे फेरार जावन बऱ्या भलायके पसत आनी जिवितांत जोडलेल्या सर्व आशिर्वादां पसत देवाक अर्गां दिता शर्लिन सिक्वेरा. 75th बर्थडे फिलोमिना पिंटो. 44th बर्थडे रोशन लुईस. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता वनिता मरिटा. तशेंच रियोला मेंडोन्सा उडपी कुवेट टावन. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता सोनाल क्रिस्टन मातायस किनिगोळी टावन. तशेंच फिलोमिना पिंटोच्या जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दितात रेना नेल्सन जॉन्सन पिंटो मारिया आनी सरिता पिंटो. जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पसत देवाक अर्गां दितात मोरये मायेच्या मनाक देवाक अर्गां दिता डेलिशा सिक्वेरा. देवाक अर्गां दिता लविटा. सर्व आशिर्वादां पसत देवाक अर्गां दिता जानेट पिरेरा. सालोरेसाच्या मनाक देवाक अर्गां दिता डॉमिनिक कुटीन नोवसई. तशेंच जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पसत देवाक अर्गां दिता वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगळूर. जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें समजून घेवन सक्रामेंतांतले जेजू मुखार आपल्यो गरजो दवरता. प्रत्येक रितीन बऱ्या भलायके पसत पेनी डिसोजा दुबय टावन. एक बरो जिनिय सांगाती मेळच्या खातीर देवाचो आदार आपल्या दुवे पासत मागता शर्लिन सिक्वेरा. तशेंच प्रीती जॅक्सन डिसिल्वा हिच्या हर एक कुटुंबाच्या इराद्या पसत ती देवाचो आदार मागता. जॅक्साची रिकवरी बऱ्या रितीन बेगीनच जावच्याक बरी भलायकी ताका लाभच्याक देवाचो आदार मागता. एडवर्ड क्वाड्रस आनी कुटुंब. एक बरें काम मेळच्या पसत प्रीतन करवालो. थायरॉयड रिपोर्ट बऱ्या रितीन येवच्याक नॉर्मल रिपोर्ट येवच्याक देवाचो आदार मागता. जोविटा वाणी सिक्वेरा बज्जोडी टावन. आपले मेडिकल रिपोर्ट बऱ्या रितीन येवच्याक बरी भलायकी लाभच्याक देवाचो आदार मागता. कार्नेल डिसोजा आंजेलोर. आपल्या बऱ्या भलायके पसत देवाचो आदार मागता. रोजलिन डिसिल्वा दुबय. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससणीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ नवीन एंड एलन डिसोजा तोट्टाम. सोल ऑफ चार्ल्स एंड सिसिलिया सिक्वेरा कुलशेखर. सोल ऑफ चार्ल्स एंड क्लेरा डिसोजा तोट्टाम. सोल ऑफ आल्बर्ट पिंटो. Departed souls of the family by Greta Pinto. Soul of Thomas and Matilda Siqueira Belthangadi. Souls in purgatory by Cecilia Meneges Puttur. Soul of
Teresa Rodriguez Bolje Udyawar. Soul of Loretta Pinto. 4th death anniversary Leo Balthazar D'Souza and Paskin Mascarenas Kinigoli. Month's Mind Mass. Soul of John Richard Norona. Soul of Raymond and Ludwig and all departed souls in the family by Dina D'Souza. Soul of Cosses Fernandez. Soul of Ambrose Barbosa, Stella Barbosa, Alice D'Souza and Baptiste D'Souza. Departed souls of the family by Dennis Margaret. Month's Mind Mass Jacinta Lobo Chakala. Soul of departed souls in the family by Maurice Montero and family Suratkal. Soul of Jacinta Rodriguez 9th death anniversary. Soul of Lawrence Rebello. हे आमच्या भाऊ बहिणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आमची जिणी सर्वेस्परान आशीर्वाद करच्याक साक्रामेंतांतले आशीर्वाद जोडच्याक आमी दिबी मोडया. हांव शालेट डिसोजा कोड्याळ तावन फाटल्या ते म्हळ्यार ऑक्टोबर म्हयन्यांत हांगा आयिल्ली जाल्यार पाद्रपानी गुतार सांगले हो आजापांचो जागो म्हणून. त्या आजापाच्या जाग्यार म्हाका एक आजाप कर देवा म्हणून हांवें मागलें. ते तर आमची 15 वर्सांची घरची केस एकच एका हप्त्या भितर कॉम्प्रोमायज रुपार बऱ्या तरेन इत्यार जाली आनी आमकां पयशे दिवंक पडले. सुमार पयशे लाखां घटल्यान जाल्यार देवांच्या टायमार आमकां बऱ्या तरान ते पयशे पाव केल्ल्याक हांव काळजांतल्यान अर्घ दिता. जाय की हो आजापांचो जागो. आतां म्हज्या पुताक काडून हांव परतून पाद्रपान म्हाका सांगलें तुवें 4 दिसाचें रिट्रीट करचें म्हणून. आतां म्हज्या पुताक जे काण घेवन येयल्या ताका बरें काम मेळचे खातीर आनी आमचें बरें रीण फारीक जावचे खातीर आनी मुखलें आमचें रीण बऱ्या तरान फारीक जाता आनी आमकां म्हज्या पुताक बरें काम मेळटा आनी मुखार हांव येवन हांगा साथ दिता म्हणल्यार बरोवसान हांव हांगा आयिल्लें. आनी आमकां हांगा बऱ्या तरान बरें जेवणाची फेसिलिटी जावन दी, बरें मागण्याचें वातावरण जावन दी, बरें आसा. तुमी येया आनी फायदो जोडा आनी हांव तुमचे लागीं विनंती करता. म्हजें नांव सॅन्यल, हांव कोड्याळ तावन आयला. रेट बरी जाल्या ते म्हाका बरो कोतोन पातयला. Praise the Lord. Hallelujah. Dadiya betan ulasyan. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. ನಾವು ಜೀಟಾ ಕರ್ವಲ್ಲ ಕುಂದಾಪುರ ತಾನು 2023 ಸೆಪ್ಟೆಂಬರ್ ಅಂತ म्हाका ಗ್ಲುಕೋಮಾ जाल्ले. ग्लुकोमा जावन दोळ्यांत उदक भरतलें आनी दोळे फुल्ल तांबडे जाल्ले कोणा मुखार म्हाका उलोवंक दोळे अशे खाली दोळ्यान रावंक जायनातले, लस दिसताली, वॉकल घालचे. देखून हांवें हांगा रिट्रीट करूंक येवचें म्हणून मोन केलें. टीव्हींत आनी पळोवन ते रेतीरींत म्हाका प्रेरण मेळ्ळें, येवंक सुरू केलें. येता येताना रिट्रीट वता मस्त नवो नवो जेजू म्हणजे जेजू ते म्हाका नवो अनुभव भोगलो त्या रिट्रीटींत आनी बरेपण लाभून 2024 ते दोळे तांबडे जावचे फुल्ल गूण जाले. पूण हांव मणिपाल ट्रिटमेंट काण घेताली. लास्ट 1-2 म्हयन्या पयले सडन दोळे ब्लर जाल्ले, बरे जाल्ले, म्हळ्यार मनीस दिसता, अक्षरां कांय दिसना. हांगा आयला वांजेल बूक म्हाका सगळ्यांक अक्षरां दिसल्यार म्हाका काडूंकच जायनातले, कांय दिसना. मागीर ते टेस्ट करतना फस्ट एकलो टेस्ट करता, वॉकल खंयचेय चलना म्हणालो. वॉकलची दिश्ट घालूंक वॉकल चलना, मॅडमा कडेन विचार काले सजेशन सांगता म्हणून. मागीर तिणें म्हाका ड्रॉप्स पुरो चेंज करून दिले, ग्लुकोमाचे ड्रॉप्स काडले, दुसरे दिले. ताजे पर्यंत हांव आतां 2 म्हयन्याची ट्रिटमेंट काडून घेवन हांगा 2-3 फावटी येयली, त्या मदें 2 फावटी 3 फावटी. आतां म्हाका वांजेल आनी पुरो बरें वाचूंक दिसता. म्हजे दोळे तांबडे आसतात की पळया, दोळे कांय तांबडे ना. जय जेजू. हालेलुया. A26, page 26. ये
संतोषान सोमिया समोर तुझ्या गाता स्तुती व्हडा उल्हासान जेवणार तुझ्या सगींच्या जेवणार तुझ्या सोमिया उर्बेन आमी आयल्या भक्तीन मोगान तुका आमी हसिता काळजान मनान एकसां तुझी स्तुती गाता वरदान बलिदान तुका आमी भेटयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्याय सोवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आणि भयणीनो एक कुटुंब जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक सांगाता जमल्या वाचता विशेष करून आयची वाचपा आमकां भावार्थी जिवीत जियेत आसतना सबार पंथ आव्हानां थंयसर आसात. ती पंथ आव्हानां फुड करून आमची जिणे जिवंक आसा म्हणलें आपोवणें दितात. जेजू आपल्या जिवंतपणा मरणा आनी कश्टा वरवीं आपली जिणे जैते वंत जातेली आनी त्या खातीर आपणान कुर्सार आपलो जीव भेटोवन दिवंक आसा म्हणलें कळीत करता आसतना शिसांक वर्ती कंत जाली. हर एक रितीन ते कश्ट ती पंथ आव्हानां आमच्या जिवितांत आसा म्हणलें जेजू आपल्या जिविता मुखांत स्पश्ट करता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना पवित्र सभा सांक्लेराचें स्मरण करूंक आमकां उलो दिता. कठीण दुबळीकाये द्वारी आनी आपली जिणी सोमियाच्या त्या मेठांनी समकोवच्याक समर्पण करचे द्वारी ती जिणी चमकली. दुबळ्या क्लेर भयणींचो मेळ तिणें घडलो आनी हर एक रितीन त्या दुबळीकायेंत वाडोवंक सबार स्त्रियांक तिणें आपल्या जिविता मुखांत प्रेरण दिलें. आज तिचें स्मरण करता आसतना विशेष करून आमची जिणी सोमियाक निरंतरी समर्पिल्ली जिणे जावन जियोवच्याक ताचो आदार मागया. सबार पावटी हे दिशेन आमी सुकलेल्या पसोत देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां समी आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसोत भगवंत सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा मादुबळ्यांची धनग्रेस्त काय तूं भगवंत क्लाराचें काळीज दुर्बळ कायच्या मोगान तुवें भरलें. ह्या संवसारांत कुशेन मनान गरीब जावन जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां कृपा दी आनी मरणा उपरांत तुका रूप बगून तुजे अगणीत धनग्रेस्त कायेन दोशी जावंक कणवळायन आमकां फावो कर.
आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. द्वितीय नियम पुस्तकांतले वचप. मैजे लोकां लागीं उलोवन म्हणालो, आनी आतां इस्रायेला सर्वेस्पर तुजो देव तुजे कडेन विचारता. तो विचारता इतलेंच, तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाक भियोवन ताच्या वाटांनी चलचें. सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर आनी ताची सेवा करची. आनी आज हांव तुज्या हिता पासो दिता ते सर्वेस्पराचे उपादेश आनी कायदे पाळचे. आपले सर्गाचो सर्ग, पृथ्वी आनी तातूंत आसलेले सगळे सर्वेस्परा तुज्या देवाचें. तरी सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक आपल्या काळजांत जागो दिलो आनी तांचो इतलो मोग केलो की तांचे उपरांत तुमकां तांचे संततीक हेर सर राष्ट्रां मदलीं विसली. आनी तशी तुमी आज पर्यंत आसात देखून तुमच्या काळजाची सुनात करा आनी ह्या फुडें केदीस दारूण जायनाकात. कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव देवाचो देव, धनयांचो धनी, व्हडतो देव तो. बळिश्ट आनी भयंकर तो पक्षपात करिना, लंच घेना. तो अनाथांक आनी विधवींक नीत करून दिता. परक्यांचो मोग करता आनी तांकां खावंक जेवंक आनी न्हेसूंक पांघरूंक दिता. देखून तुमी परक्यांचो मोग करा, कित्याक तुमी एका काळार इजिप्तांत परके जावन आसल्यात. सर्वेस्परा तुज्या देवाक भियोवन चल आनी ताची सेवा कर. ताका घट धरून राव आनी ताच्या नांवान शपथ घे. तसो तुजें स्तुती गीत, तसो तुजो देव. ताणें तुजे पासत व्हड आनी भयंकर कृत्यां केल्यान आनी तुवें ती तुज्याच दोळ्यांनी पळयल्याय. तुजे पुर्वज इजिप्ताक गेल्ल्या वेळार ते 70 जण मात्र आसले, पूण आतां सर्वेस्परा तुज्या देवान तुजी संख्या इतली वाडयल्या की ती मळबाच्या नेकेत्रां तितली पुष्कळ जाल्या. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराक हरसी ये जेरुसलेमा. सर्वेस्पराक हरसी ये जेरुसलेमा. सर्वेस्पराक हरसी ये जेरुसलेमा. तुज्या देवाक नावाड ये सियोना. कित्याक ताणें तुज्या दरवट्याचे आडांबे घट केल्यात आनी तुजे भितर जियेतेल्या तुज्या भुरग्यांक आशिर्वादीत केल्यान. सर्वेस्पराक हरसी ये जेरुसलेमा. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्ल्या सवस्तकाय उंची गोव तुका दिवन दादोशी केला. संवसाराचेर तो आपलो संदेश धरता, तुर्तान ताची शुभ वार्ता प्रसार जाता. सर्वेस्पराक हरसी ये जेरुसलेमा. तो आपले उतार जाकोबा कळीत करता, इस्रायलाक आपले विधी नियमां परगडता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना, आपल्या नियमाची रीतनी तांकां उगडोवंक ना. सर्वेस्पराक हरसी ये जेरुसलेमा. Alleluia, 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 Alleluia. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे महिमेवंत भागीदार जावचे खातीर आमचे सुवार्ते मुखांत देवान तुमकां आपोवणें दिलां. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. सामातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. शिस गलिलयांत सांगाता मेळ्ळे तेन्ना जेजू तांचे लागीं म्हणालो, मनशा पुताक बेगीन धर्न लोकांच्या हातान दितले आनी ते ताका जिवेशी मारतले, पूण तिसऱ्या दिसा देव ताका जिवंत उठयतलो. इतलें आयकून शिसांक भोवसड खंत जाली. जेजू आनी ताचे शिस कफरनावाक येवन पावतस देवाळाची वंतीक वसुलेगार पेद्रू शेर्सी येवन म्हणाले, तुमचो मेस्त्री देवाळाचो वर्सा कायदो दिनावे दिता म्हणून ताणें. आनी पेद्रू घरा भितर सरन तोंड उक्तें करच्या पयलेंच जेजू ताचे लागीं म्हणालो, सिमांव,
हाका तूं कितें म्हणटाय? संवसाराचे राय कोणा लागसो कपो वा सुंको वसूल करतात? आपले स्वंत परजे लागसो की परगवा लागसो? परगवा लागसो जाप दिली पेद्रून. जेजून म्हळें, बरें, तशें जाल्यार गांवच्या निवासियांक सुटका आसा म्हूण जालें. कशेंय जावं आमी वसुलेगरांक कश्टांत घालिनाय. देखून तूं सरोवराक वच आनी गरी घाल. गरयेक संपोडलेली पयली मासली धर्न घे आनी तिचें तोंड उक्तें कर. तातूंत तुका ₹1 नाणें मेळटलें. तें काडन म्हजे आनी तुज्या बाबतीची वंतीक म्हणून तांकां दी. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बक्षुपातका आमची वाडोवंक फावरता आमचो. क्रिस्त मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमी आयकलेली दोनी वाचपां विशेष करून आमकां जिवितांत सोम्याचेर केंद्रीत जाल्ली जिणी जिवंक उलो दिता. जेन्ना आमच्या जिवितांत कसलेय ल्हान व्हड कश्ट येता आसतना आमी कंठीभरीत जाता. पिडा आमच्या जिविताक आवरत करता आसतना आमकां कंठ जाता. कितें जाता कोण ना, कशें म्हज्या कुडीक जिवाक बाधक जाता कोण ना म्हणलें चिंताप आमकां उदेता. सबार रितींनी असल्यो संगती आमची मोत काळीज सगळें जिवीत विराराय आसाशें करता. त्या खातीर हर एक रितीन आमच्या भावार्थी जिवितांत विशेष करून असल्या रितीची पंथावनां आमकां येतात. असल्या रितीच्यो अडखळी आमच्या जिवितांत आसात. तांचे मदगांत म्हजी सोंसणीकाय, म्हजें दिश्ट सदांच देवाचेर आसच्याक आज आपोवणें लाभता. त्या खातीर जेजूय ताच्या जिवितांत त्या पंथावनाद्वारे आपली जिणी जैतवंत रितीक पावयतलो, जैतवंत करतलो आनी हर एक रितीन म्हाका धाडलेल्या त्या बापाचें नांव महिमेवंत करतलो म्हणलें समजून घेवन शिसांकी तिन्स चिंतना त्योच करण्यो आपल्या जिवितांत आटापच्याक प्रेरण दिता. तेंच प्रेरण देव इस्रायल परजेक आयच्या पयल्या वाचपान दिता. सगळ्या मनान सक्तीन सदांच देवाक विश्वासी रावच्याक तांकां तो उलो दिता. तर ही चिंतना नियाळ मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत सालत्या जिवितांत येवच्या कश्टा संकश्टां मदें देवाचेर आमची दिश्ट केंद्रीत करया. सदांच आमच्या सगळ्या संगतीक तो आदार दिता म्हणलें जेजून आमकां शिकयलां. ताचेर पात येवन आमची भावार्थी जिणी मंदरून व्हरया. आमेन. C35. मोला दिग्दिर्वे बंगार रूपे ना सोम्या मचे लागी. जीवन मचे देणे तुझे अर्पिता. घे धन्या दुर्बळ किरकोळ जीवन हे मजे तुझे सेवेक समर्पिता. खलते दयाळ काळीज हे मजे तुका सगळें समर्पिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्क्या पयसपेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा, आमचें हें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजे आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या सांकलेरा पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखणटाव. आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां चाकोंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. Once again तुका जय, once again तुका जय, once again तुका जय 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 जय, once again तुका जय. सर्वेश्वराचे नवे येता ताका जय, once again तुका जय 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 जय, once again तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट सोगुट परगटूया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो मी भक्तीपणे उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले जपबेस सभेचो उडास कर आनी लियाव सौदेव आमच्या भगिवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची खाकूत कर. तांकां आनी दुसऱ्या खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अंकवार मुरये देवाचे माये संगाती, भगवंत जुजे तिसो निष्कलंक पती, भगवंत धर्मदूत, भगवंत क्लायर, भगवंत आर्नल्ड जॉन्सन, जुजेफ नाडा मिर्सन एसपीडीचे सर मार्तीर आनी सर कळें तुका मानवल्या आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू ताय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन.
आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राजम कायम, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ये म्हज्या काळजांत स्वागत करता, तुज्या येण्याक राखून रावता. ये वेगी ये मन लालेवन मागता, ये तूं सोम्या परता. तुजे घरी येवन पावला, कळसा दरवो घडून रावला. रास्तूं करया बिडारांत, निवास कर म्हज्या घरांत, निवास कर म्हज्या घरांत. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा, संवसारांत ताचो उपकार घेवन सर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावो. हे आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोमे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. F12 पेज 222. शांती दिवन धाडताय या संवसारांत म्हाका, संदेश तुजो प्रसारूंक कृपा दितो म्हाका. धन दिव्यांचेर के दिसपातये नासा, तुजेर सोम्या हांव पातयेता. कश्ट दगदणी कितेंच लेकी नासा, दैवीक उतर तुजें गाजयता. शांती दिवन धाडताय या संवसारांत म्हाका, संदेश तुजो प्रसारूंक कृपा दितो म्हाका. भोगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिवं आमकां. भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.